सुनील बाब जेन्ना पळय असले इशू जाता आनी तूं म्हाका दिसता सरपंच आसलो एका टायमार करमळेचो आनी लोकल पॉलिटिशन जे आहा लोकल पॉलिटिशनाक पयलें हेंचे सगळें जाणीव आसूंक जाय तर तुका दिसना हायलायट करपाचें लोकांनी एकठांय जावपाचें हायलायट करपाचें मिडियाचेर येवपाचें तेन्ना मागीर कामां जावपाचीं हें कितल्या पासून पर्यंत तुका सारकें दिसता? पळय हांगा कशें जालां की आमचें माणकुलें गोंय जशें तुजें चॅनल आसा तशें ते भाशेन म्हणटा ह्या माणकुल्या गोंयांक अशी खऱ्या कोतान म्हाजे हितून जाल्यार म्हणटा ते 40 आमदारांची गरज नासली. कित्याक तुमी जर थोड्या स्टेटींनी पळयत न्हू आमदार नशिबान मेळटा खंय पळोवपाक म्हणजे इतलेशे हितून 40 आमदार हे कित्याक जाय आसले काय म्हणटा माणकुलें गोंय आमचें हितून 20 आमदार खूब पुरो आसले तरी आसतना 40 आमदार जाले. तर 40 आमदार आसा पळय तेवूय आतां हेचेर नोट करिना. त्या खातीर कितें केलें पंचायती केल्यो पंचायतीन सरपंच केले डेप्युटी सरपंच केले पंच केले वाड्या वाड्यार तेवूय पंच इनिशिएटीव घेयना. म्हणून आमकां कितें करचें पडलें पयर की सगळे लोकांक सांगचें पडलें बाबा हांगासर इतल्या ताका काळोख पडटा जाल्यार बाबा तुमी येता जाल्यार आमी एक मशाल लावया. आमचे ते वर्षी खऱ्या कोतान खांब्यांक बांदपाच्यो आसल्यो म्हळ्यार आमी खांब्यांक बांदूना कित्याक फाल्यां आमचेर FIR करूंक फाटीं रावचें ना कित्याक आमी गांवा खातीर झगडटा आनी कोण झगडटा न्हू तेजेर रोखडेंच FIR जाता. कोणूय एक्टिविस्ट आसूं जाल्यार कोणूय आसूं तूं जर झगडटा तुका ते भितर उडोवंक सोदता पूण आमी त्या खांब्यांक बांदूंक ना. आमची मोसण आहा तिका आमी लायल्ले 4 आनी मागीर आमी ते पालोवनूय गेले. म्हणल्यार सरकार कितें आहा सरकार न्हिदल्याचें सोंग करता की तो न्हिदोंक ना की तुमी आमकां जागे करा येवन आमी तांकां जागे करता बाबा सगळे लोक एकठांय जाता आनी जागे करता अरे जागे जाया थंय लायटी ना घाला नाजाल्यार इतले फास्ट लायटी येवचे ना आसल्यो पळय 2 दिसांनी भितर येयल्यो. हांव देव बरें जावं म्हणटा आमचो AE आसा थंय आमचो वळखीचोच आसा हांव नांव घेयना इवन आमचे JE आसा थंय इवन हांव तुका सगळ्यांनी देव बरें जावं म्हणटा कोणाक जाणा तूं जे पळय ग्रास रूट लेवलाक काम करता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे भुरगे आसता पळय ते आपली रिक्षा घेवन भोंवता पळय तांकां देव बरें जावं म्हणटा कित्याक ते एवरी टायम फोन मारला न्हू म्हाजो जाल्यार केन्नाच ते फोन घेयना न्हू म्हाजो फोन करीत जाल्यार इमिजिएट येता आनी ते लायट खंय ना जाल्यार करता काम. हांव तेंचें देव बरें जावं म्हणटा इवन AEचें देव बरें जावं म्हणटा. हांगासर तुमी पळयतले आसा परतूय हांगासर ते केबल व्हडलेले आसा जो आमचो सर काशिनाथ शेट्टी बरें काम करता की ते कसले केबल आहा पळय तेचे इंटरनेट बी ते काडून उडयता मात हांगा नव्या खांब्यांक रोखडेच व्हडलेले आहा ते. म्हणून कितें जालां आतां अशें जाणा की सरकाराक लोकांनी जागे करचे पडटा. आमी जागे केल्यारूच सरकार जागो जाता. उठ सरकारा उठ म्हणटा पळय आमी काय म्हणटा हांव जाल्यार म्हणटा गोंयकारां उठ आजून सोंपोंक ना आमचें गोंयकारां उठ जाता तितले बेगीन उठ गोंय सोंपोवंक भायर सरल्या हांकां सोंपोवंक आमी भायर सरोया. म्हणून कालचो वयरचो आसलो पळय तो उजो जालो तो ह्या तो उजो आयज बरो वयर सुद्दां पावलो दिसता धगधग लागली हो उजो व्हडलो जावच्या पयलीं पालोया करमळे वचोन म्हणून आयज हो उजो पालयल्लो आसा आनी ह्यो सगल्यो स्ट्रीट लायटी घातलेल्यो आसा. आयज म्हाकाय फोन केलो भाई तूं ना कित्याक हांवें म्हटलें कित्याक ना भाई लायटी घातल्यो हांवें म्हटलें ना हांव मातसो म्हाजो एक प्रॉब्लेम आहा म्हणून हांव थंय आहलो. मागीर आमकां एक ग्रुपार मॅसेज येयली भुवनेश्वरानूच एक ग्रुपार मॅसेज घातली भाई ह्यो सगल्यो लायटी घातल्या म्हणून म्हाकाय बरें दिसलें की आमी गांवकार जर एक जायत न्हू एनीथींग इज पॉसिबल. हें करमळेनूच न्हू आख्ख्या गोंयकारांक हांव सांगता सरकार न्हिदलेल्याचें सोंग घेता फक्त तुमी जागे जाया आनी तांकां हालोवन उठया जाल्यार सरकार जागो जातलो. तर आतां ह्यो लायटी घाल्या पळय त्यो आतां जशें भुवनेश्वरान सांगलें की एके बायलेन ताका फोन केलो म्हणून आनी सेफ्टी एस्पेक्ट आसा पळय ते आतां आमी थोडे कितें म्हणटा फकत लायटी घाल्यो की हिंगा येरादारी जावपाक ताका पूण सेफ्टी एस्पेक्ट ऑफ वुमन बायलांची सेफ्टी ती तेज्या बाबतींत तुमी कशें कितें पळयता जे पळय स्ट्रीट लायट्स कितले पासून वायटल रोल प्ले करता? पळय स्ट्रीट लायट्स आसत न्हू आमचे थोडे कॅमेराय आसा पंचायतीन थोडे कॅमेराय घातल्या थोडे काम करता थोडे काम करिना. म्हणजे हितून कशें आसा पळय हो आमचो मळार तो हांगा सुद्दां आसा पळय बिजी रोड आसता हांगासर बायलांची सेफ्टी म्हणल्यार मेन हांव तुका सांगता कोणी जर येता न्हू जाल्यार आमच्या करमळेन जर आजून मेरेन तसलो इन्सिडंट घडोंक ना आनी हेज्या फुडें घडचो ना हांव देवा कडेन मागता तसलो घडोकूय नाका म्हणून. कित्याक हितून सेफ्टी कित्याक आसा इलेक्ट्रिसिटी ज्यो आतां ह्यो पळय लायटी पेटा न्हू स्ट्रीट लायटीच्यो ते कोण भरता कंज्युमराकूच लायिल्लें आसता बील जे बिलान येता पळय ते आमीच भरता. म्हणून खंयची जर लायट पालवल्या न्हू जाल्यार तुवें इन्सिस्ट करूंक जाय डिपार्टमेंटाची पेटय ती बायलांची हितून हांव तुका सांगता करमळेन जाल्यार भरपूर सेफ्टी आहा. आमचे कडेन जर हे जर कॅमेरा चलना न्हू थोडी शॉपां आसा आमची त्या शॉपांचेरूय कॅमेरा आसा ते कॅमेरा 24 वरां नजर दवरून आसता लोकांचेर. थँक्यू.